आमी आज बांबोळकर आर्ट गॅलरी कडेन आसा जे दिनानाथ दलाल मेमोरियल आर्ट इंस्टिट्यूट तांणी श्रीधर कामत बांबोळकर जे फामाद थिएटर पर्सनॅलिटी आसा तांची गॅलरी आनी तांची ही इंस्टिट्यूट आनी ते इंस्टिट्यूटान एक 5 दिसांचो आर्टिस्ट कॅम्प नॅशनल आर्टिस्ट कॅम्प थारायिल्लो आसा आनी ताज्या खातीर 8 गोंयचे आर्टिस्ट आनी 4 भायले आर्टिस्ट म्हणजे मुंबईचे आणि कर्नाटकाचे असे मिळून नॅशनल कॅम्प असावं. हातून बेजिकली वासुदेव गायतोंडे हे गोयचे फामाद असे कलाकार अनफॉर्च्युनेटली तितलो वाव हांगा तांकां गोंयांत मेळूना पूण भायर जगार तांचे नाव जाल्ले आसा आनी हायस्ट अमाऊंट तांच्या पेंटिंगांक हालींच मेळिल्लो आसा मोर दॅन 30 लॅक्स जवळजवळ 30 क्रोर्स सॉरी. आनी ते लेवलचे आर्टिस्ट जेका भायर लोक रावतात तांचे पेंटिंगां पळोवपाक तांची सेंटिनरी चालू आसा ह्या वर्सा. त्या सेंटिनरीच्या निमित्तान हे नॅशनल आर्टिस्ट कॅम्प श्रीधरभाईन दवरिल्लो आसा आनी ताज्या खातीर हे कॅम्प जातकच एक लोकांक कळचें की वासुदेव गायतोंडे कोणाक खबर ना तांकां हे कितें व्यक्ती आशिल्ले आनी हो बेजिकली उद्देश. आनी तातूंत भितर सगळे नेशन म्हणजे फूल इंडियेचे आर्टिस्ट एकत्र जावन जे काम जाता ते जनरली आपल्या आपल्या स्टुडियोन मेळून जायना. हो एक देवाणघेवाण जावचे हो एक तांचो उद्देश आसा आनी ताज्या खातीर ते झटिल्ले आसा आनी हांव तांचो को कॉर्डिनेटर आसा. वासुदेव गायतोंडे बेजिकली एक्चुअली गोंयचे म्हणटा पूण कोणेच ते गोंयचे अशें म्हणुना. आमी म्हणटात गोंयचे म्हणून तांणी स्वता केन्नाच अशें म्हणुना पूण ताजें कारण एक आसतलें की खूब फाटीं लोकांक ते नागपुराक जन्म घेतिल्लो अशें हिस्टॉरिकली बरयल्लें आसा. हालींच एक डॉक्युमेंटरी एविडन्स मेळपाक लागलें की ते गोंयांत जाल्ले फक्त गोंयचेच न्ही पूण गोंयांत जाले. प्रॉबेबली ते गोंयांत चड येवंकूच ना किंवां क्वचित येवन वताले त्या खातीरूय जावंक शकता की गोंया कडेन ताणें व्हडलें अशें कनेक्शन दवरुना म्हणूनय जावंक शकतालें पूण ते गोंयचे 100% शुअर आनी गोंयांत जाले हे हालींच आतां जाल्लें आसा. अजून पर्यंत कांय ताजे रायट अप जावं ना किंवां प्रिंटेड वर्जन येवं ना पूण हालींच हें नवें मेळिल्लें आसा. लेट अस सी तो डॉक्युमेंटरी एविडन्स मेळटकच आमी म्हणटले की ते गोंयांत जाल्लेय बी फक्त गोंयचे न्ही.